तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगे रावन आसो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगे रावन आसो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दिसा तुजे पगार म्हाका जीव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो म्हाका हर एक दिसा तुजे पगार म्हाका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगे रावन आसो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगे रावन आसो घेता मोजा गोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा रायला कोणी नाका जायतो म्हाका तुजे विने म्हाका रावूंक नाका मोजा गोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो म्हाका तुजे विने म्हाका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगे रावन आसो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपाक त्रेता तुझ्या वेंगे रावन आसो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू देव मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो असली भंगारी आसा नकली भंगार आसा वैमू कशें पारकितात कशें पारकितात हे असली भंगार गी हे रोल्ड गोल्ड गी या नकली भंगार मी कशें पारकितात आमी जायते पटी न्ही फटोवन पडटा न्ही कोणे रे आर्टिफिशियल कितें घालां जाल्यार हो खंय कोण गेले कितले दिले मागीर म्हणटा 100 रुपये ओ बैल्यान मात परत जाता भितर हें सकट तुका आनी म्हाका आमकां बरें समजता आमी भांगार असली गी नकली गी म्हणून पारकूंक शकता हे खंयच्यो वस्तू वज्र जावं दी आनी कितें जावं दी पूण आत्म्याक पारकूंक शकल्यात गे म्हणल्यार सवाल आजो सगळो संवसार भाव भयणीन फटवून पडला आतां हाचें उतर आमकां आमी जाणा जातल्या आमी खंय सर मनी फटवून पडल्या हांव गे म्हणून असल्याक सांडून नकलेक आमी धन रावल्या हांव गे म्हणून देखून हें देवाचें उतर आयकून सत जाणा जावया सत आमकां सुटका दितलें आनी ताजे उपरांत त्या पवित्र आत्म्याचें स्वतंत्र देवाचें भुरगीं जावन जिवचें भाग तूं आनी हांव आमी जोडून घेतल्या देखून कोणींगे सांगलें म्हणून आमी पाती येवन देवातान पयस गेल्या तर सतातान पयस गेल्या तर आनी त्या वरवीं जावं परत दुश्टाच्या नश्टाच्या अशुद्ध म्हणल्यार आत्म्याच्या प्रेरणा काल आमी जियेवन पाताक केला तर देवा लक्षण एकामेका लक्षण बक्षाने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पद्दत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून जायतीं पथकां केल्यात
ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संवसार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदुदा देव आमचे काकळूत करून सर आमचे पातखां बुकसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावो. Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krista kakluka, Krista kakluka, Sumia kakluka, Sumia kakluka. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वे स्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदेगा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सुम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वस्त सुम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्रत्व सांगाती देव बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या भोवमंगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान तुवें बसयलेलो तो सताचो पवित्र आत्मो आमचे थंय येवन बिडार करूंक तूं धाड. त्या वरवीं संपूर्ण सताक आमकां वन पावोंक आनी सदांच त्या सताक साक जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. जुआंवचे पहिले पत्र अवस्वर 4 वळ 1 तावन 6 पर्यंत. 1 John chapter 4 verse 1 to 6. खरे आनी फटकिरे प्रवादी मोगाचनो हर एक प्रेरकात्म्याक तुमी पाते नाकात. प्रेरकात्मे देवातावन आयलात म्हूण पळोवंक तांची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात. देवातावन येतला आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही जेजू ख्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगेत. तो आत्मो क्रिस्ता विरोधातावन येता. तो येतलो म्हणून तुमी आयकला. तो ह्या संवसारी येदळूस आयलेलो आसा. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कापटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेला आत्म्या प्रास चड बळादीक. ती संवसाराची देखून संवसाराची भास ती उलयतात आनी संवसार तांकां कान दिता. पूण आमी देवाची जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. जो कोण देवाचो न्हय तो आमकां कान दिना. हाजे वरवीं सताच्या आनी फटकिऱ्या आत्म्या मदें आसलेलो तफावत आमी पारकिता. देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय.
हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोरा जय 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 तुझ सर्वात्मा भक्तीने आत्मा तुझ सर्वियमा उर्बे नाव पाता तुझ सरोपदे औते पातेता सोम्यातन सोमो करता हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोरा जय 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांसो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 15 ओळ 20 आणि 6 आणि 20 आणि 7 आणि उपरांत अवस्वर 16 ओळ 12 ते 15 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 15, verses 26-27, and chapter 16, verses 12 to 15. बाप आतावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बाप आतावन धाडटलो. तो आयिल्ल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तुमी सुरतावन म्हजे सांगत आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. सतासो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वनपा येतलो. तो आपले हस्तकी कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता अशें तो म्हाका महिमा दितलो. सताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण सताक तो वनपा येतलो. हांवें कळयल्ल्यो संगतीत तो तुमकां कळयतलो आनी अशें तो म्हाका महिमा दितलो म्हणालो जेजू. हाज्या पयलें तुमी आयकलां भाव भयणीनो आनी तुमकां जायत्यांक कळीत आसा. 5 रेतीर मंदिरांनी वावर करता करतानाच आमच्या मंगळूर तियेसीच्या जायत्या फिरगजांनी हांव रेती दिवन आसलो. सरी सुमार 70 आनी 8 फिरगजांनी 5 दिसांचे रेतीर दिल्या. आमचे पयलेंचे रेतीर मंदिर हांवें सुरू करच्या पयलें आनी एका फिरगजेंत हांव रेती दिवन आसतना त्या फिरगजेंत 3 वर्सां निरंतर रितीन 5 दिसांची रेतीर जाल्या. आनी त्या फिरगजेंत हांव रेती दिवन आसतना म्हजी शिकोवन जाली आनी हांव भायर आयलां. म्हाका दोगां राखून रावल्यात गोबायलां आनी ती म्हणाली फादर आमच्या घरा एकलें चेडूं आसा कामाचें चेडूं. तुज्या आंगार पवित्र आत्मा येता फादर. आनी पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार फादर ते वचून बरें साडी न्हेसून येता मरये बरी येवन रावता आनी आमकां म्हणटा येवन सरपडा म्हजो आशिर्वाद जोडा म्हणून. पयले फावटी आयकोनचें हांवें बशा तुमी पयले फावटी आयकोनचें. हांवें सीदा सांगून सोडलें ना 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 तो पवित्र आत्मो न्ही तो पवित्र आत्मो न्ही म्हणटा ना फादर मरये बरीत उबें रावता मरये बरीत पोस दिता आनी त्याच प्रमाणे म्हळ्यार मरयेक पळयल्ल्या बरीच जाता म्हणाली. जाल्यार तुमी पटवून पडल्यात तुमी पटवून पडल्यात
हांवें सांगिल्लें तुमकां समजना जाल्यार आनी देवाचें उतर कितें सांगता म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा म्हणून न्ही देवाचें उतर कितें सांगता म्हणून हांवें बंद दवरलो पवित्र पुस्तक कसो आसलो तुमच्या मुखारच त्या जेजू लागीं आमी विचारया आनी देवाचें उतर कितें सांगतात त्या भयणी विशयांत म्हणून अशें उक्तो केलो आनी म्हजी दिश्ट घाली आनी जेजून थंयसर सारको आमकां संदेश दिलो. सुमार 25 वर्सां पयलें जाल्लें घडीत तें आनी जेजून असो संदेश दिलो की कित्याक म्हाका जेन्ना हांवें सांगिल्लें तांणी स्विकार करूंक ना तो प्रेरक आत्मोस आमकां कळयतालो म्हणटा न्ही देवाचें उतर देखून तुमी तुज्या उतरा मुखांतरच ह्या तुज्या भुरग्यांक कळीत कर म्हणून देवाचें उतर हांवें उक्तें केलें आनी त्या वेळार म्हाका मेळिल्लें उतर कोरिंथीकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आवस्व 11 आनी वळ 14 2 Corinthians chapter 11 and verse 14 आजुनूय तें म्हज्या मतीन कसलां भाव भयणीन ऐका. तांणी अशें केल्ल्यान अजाप ना त्या कामाक दवरलेल्या त्या चेडवान अशें केल्ल्यान कांयच अजाप ना कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता मुखार ऐका मुखली वळ तर ताचे सेवकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना. देखून सत्र ऐका भाव भयणीन सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. काल सांगा रेतीर जाली आनी म्हजे वॉट्सॅप हांवें तिका पळयलें कित्याक म्हळ्यार हरे दीस कितें ना कितें मॅसेज येता देखून एका भावान म्हाका मॅसेज गेल्या कालच्या दिसा फादर हांव थंय लागीं आसा म्हणून त्या हाका मागण्याच्या हाका जमतेक गेलो आनी ते भाव आनी भयणी थंय देवाचें उतर दिवचें ते म्हणटात पेंतेकोस्ताच्या दिसा सगळ्या मनशा कुळाचेर आत्मो देवान आयला देखून आतां आत्म्या खातीर मागची गरज ना देवान ये म्हणून पेंतेकोस्ताची परब आचरण करची गरज ना सगळ्यां थंय पवित्र आत्मो आसा म्हूण सांगतात फादर म्हणाला. सगळ्यां थंय हांगा मुखार कितें वाचलें 15-20 वळ अशें ताणें केल्ल्यान तर ताचे सेवकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना. देखून हांवें थोड्यांक सांगतना ते म्हणलें पवित्र आत्मो हर एकल्या थंय आसा जाल्यार कोठेपण कित्याक ह्या संवसारांत तुजें तें आसलो पवित्र आत्मो तुका कोठ्यां धरूंक लायता गी वायट करूंक लायता गी तुका वायटाक वडटा गी वायटाक वडचें कोणें तुका पातकान घालचें कोणें. पळया हांवें सबारपटी जॉबाच्या बुकांत वाचतलो म्हाका समजनातलें वो सैतान देवदूता मदें येवन बसलो खंय ऐकल्या तुमी जॉबाच्या बुकांत आनी हांव स्वर 1 वळ 6 मुखार ऐका जॉब चॅप्टर 1 and verse 6. एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना देवाचे पूत म्हळ्यार देवाचे दूत देवा समोर आसलीं देवाचे भुरगीं देवा समोर हाजीर जावंक आयिल्लीं तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. पळया न्ही सैतानी तांचे मदें आसलो खंय. आतां उजवाडा मदें काळोख दिसता तुमकां सांगा उजवाडा मदें काळोख दिसता गे उजवाड आसल्या कडेन काळोख आसा सैतानी तांचे मदें आसलो जाल्यार खंयच्या रुपार आसलो उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून तो आसलो. आनी कित्याक तो उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता तो ताका रस्त्यान तो कितें जावन रसलो ताका उजवाडाचो हांज जावन ताका रसलो भाव भयणी. साबार जाणांक तुमकां मात्र क्रिस्तांवांक मात्र साबार ह्या जागांक सेवाकांक ह्या विशयांत समजून येना कित्याक म्हळ्यार सगळ्या संवसारांत ताजे विशयांत कोणी तुमकां देवाचें उतर दिना दिल्यार कितें जाता ताजे विशयांत तुमकां कळीत जाता ना ताका तुमी सांडटात आनी 7 जाणां जातात म्हूण तो जाना देखून ताजे विशयांत सुवार्ता परगट जाल्ली ह्या देवाचें उतर परगट जाल्लें थंय तो करूंक सोडिना. हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथीकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर 4 वळ 3 आनी 4 कितें म्हणटा 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4 कितें म्हणटा आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक ती धांपलेली आसा जाल्यार कित्याक कोणाक ती धांपलेली आसा नासाचे वाटेक लागलेल्यांक नासाच्या वाटेर लागलेल्यांक ती धांपलेली आसा. सुवार्तेचो उजवाड सुवार्तेंत उजवाड आसा सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय तुमी पळय नये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यान. संवसाराचो अधिपती कोण हांगा वस्ती रेतीर केल्ल्यांक बरें सारकें कळ्ळां कोण
या संसाराचो अधिपती देव नाही देवसा अधिकार सोलोवन आसा सगळ्या संसारार या संसाराचो अधिपती देव नाही देवसार अधिकार चलयता आसा सगळ्या संसारार. सुवार्थेच्या परजळान सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय म्हणून या संसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. देखून ताजे विशयांत शिकोण ना देखून ताका देवान रस्ताना कितें जावन रसल्लो उजवाडाचो आंज रसल्लो म्हणून न्ही ताका एक नांव दिल्लें लुसिफर म्हळ्यार सैतान न्ही देवसार न्ही. लुसिफर म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ उजवाडाचो आंज द लायट बेरर एंजल ऑफ लायट. कित्याक पळय ताजे विशयांत कशें बरयलां आयजायाच्या बुकांत 14:12 आणि 13 आयजाया चॅप्टर 14:12-13 सकाळींच्या नेकेत्र पळय ताका दिल्लेंच नांव सकाळींचे नेकेत्र सुकूर नेकेत्र म्हणटा आमी कोंकणींत शुक्रग्रह. आतां विज्ञानीन ते सोदून काडलां सकाळीं उठिल्ल्या वेळार तुमी आकाशार पळयल्यार एक एकदम परजळचें नेकेत्र तुमी पळयतात सुकूर सकाळचो सुकूर म्हणटात ओगी ह्या शुक्रग्रहा म्हणून आतां तांणी नांव दिलां जावं दी. पूण ताज्या पयलेंच पवित्र पुस्तकांत हांगा हाका नांव दिलां सकाळींच्या नेकेत्रा पांत्याचो पूत म्हळ्यार कितें इंग्लिशान दिलां सन ऑफ डॉन SON न्ही SUN म्हळ्यार सन सूर्य पांत्याच्या पुता म्हळ्यार सकाळीं उदेंवच्या सुर्या म्हळ्यार तशें ताका सरी केल्लें कित्याक उजवाडाक. आनी शुक्र खंय आसा सकाळचें नेकेत्र खंय आसा धर्नीर आसा आकाशार आसा सूर्य खंय आसा धर्नीर आसा आकाशार आसा. देखून आकाशार आशिल्ल्याक अंतराळार न्ही पळय सारकें आतां मुखली वळ कितें म्हणटा तूं कसो आकाशा वयलो सर्गा वयलो. तो सरकार आसलो उजवाडाचो आंज जावन आसलो भाव भयणीनो. सकाळचें नेकेत्र म्हणून ताका नांव दिल्लें पांत्याचो पूत म्हणून ताणें नांव जोडिल्लें. आकाशार तूं आसलोय कसो तूं आकाशा वयलो सकला पडला. देखून उजवाडाच्या आंजाचो वेस घालता म्हणलें समजून घे. आनी कशें फसयलें ताणें एवेक कशें आयलो तो देवा रचल्याक रचने रुपार आयलो सर्पाचें रूप घेवन आयलो. तर भिरांत आसली आतां आमकां सर्पाचें भिरांत आसा न्ही गी अग्यो सोरो कांडेरी आनी कितें म्हणटा आमकां भिरांत आसा वय त्या दाळा पवित्रात्म्यान भरलेल्या देवाच्या सारक्यान स्वरूप जावन रचलेल्या आदांकां एक खंयच्याय मन जातीचो खंयच्याय सुकण्याचो जीवदाळ्याचो मासल्याचो खंयच्यासो तांकां भिरांत आसली गी बदलाक तांकां अधिकार आसलो वय वाडा आनी सडा संवसार बरा सगळ्या रचनेचेर अधिकार पळय कशें आयिल्लो पळय हे वेसरशीन तो आनी उस्तरित्रा वेळार हांवें केदाळ सांगचें हे वेसरशी येताना तो सर्पा रुपार आयलो आदां सरशी येताना तो स्त्रिये रुपार गेलो. स्त्रियांक नाडटा कसो आनी दादल्यांक नाडटा कसो म्हळ्यार सारकें समजायचें. आतां हें तुमकां समजोवच्या खातीर हांवें सांगचें हांगा आतां हे स्त्रियांक तुमच्या दोळ्यांक कितें दाखयता आनी कशें तुमकां तो फटयता आनी तुमकां त्या वस्तू आकर्शीत करता. आतां ही दादल्यांक तो कशें फटयता कशें स्त्रियांक आकर्शीत करता हें जाणा जाय बाबीनो. ही सतां उगडापी जातात पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन शिवाय हें मनशाच्या जन्मांत जायनात. देखून आज तुमकां कळटलें आमकां कितलें फटोवन पडलें हांव म्हणून. आनी कित्याक आमी फटोवन पडटा मातेवाचो वांजेला 22:29 मॅथ्यू चॅप्टर 22:29 कित्याक आमी फटोवन पडटा ऐका मॅथ्यू 22:29 जेसून तांकां जाप दिली कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात कित्याक तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येना. पवित्र पुस्तकाची समजण येना. तो पवित्र पुस्तक वाचूंक सोडिना आयकूंक सोडिना तुमकां जाणा जावंक सोडिना. पवित्र पुस्तकाची समजण येना देखून तुमी देवाचे पदवे विशांती कळीत ना. देवाची पदवी कितें
ताजो अधिकार कितें म्हणल्यार आमकां कळीत ना देखून वो आमचेर पदवी चलोवन आसा. कोण तुजो आनी म्हजो आमचो वैरी दुस्मान, उजवाडाचो आंज. तो आज आंज न्ही. देवाचे उतार सांगता सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा. डिसिवर तो डिसिवर आनी आमी रिसिवर. ही डिसिव्स एंड वी रिसीव. समजता तुमकां? उगड्या म्हणजे बुकांत वचो 12:9 कितें सांगता? अख्ख्या संवसाराक आड वाटेक वडटा खंय तो. ऐका, उगड्या म्हणजे बुका वचो 12:9. त्या महासर्पाक म्हणजे देवचार वा सैतान म्हणटात त्या आणि सगळ्या संवसाराक आडवाटेक वडटा. जेजून दाखयली वाट नीट सारकी, पूण तो तुका दाखयता आडवाट. देखून तूं वडोली भावान सांगलें त्याच उगड्या म्हणजे बुकांत वचवर 22:10-11 देखून हें जाणा जाल्ली तूं आनी हांव कोणा वायट करूंक आसा तांकां वायट करून सोडा, पूण पवित्र आत्म्यान बरयलें तूं आनी हांव आमकां बरें करूंक आसा, बरें करनच रावा म्हणटा. देखून ऐका सारकें ऐका. उगड्या म्हणजे बुका वचो 22:10-11 उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हळें ह्या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां गुपीत दवरी नाका. कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. वायट आदारतलो आनी की वायट सादारू. पळय न्ही, देवाचें उतर सांगता वायट आदारतल्यांक वायट आदारूंक सोडा. खोटेपणाच्या उंबरान लोळटलो. कोण खोटेपणाच्या उंबरांत लोळटा आनी की त्या उंबरांतच लोळून आसो. त्या उंबरांत तो लोळून आसो. बरे सालींत आनी की फुडें सरू. पूण तूं बऱ्या सालींत आसा, तुज्या बऱ्या सालींत तो फुडें सरू. आनी भाग्यवंतीनी जियेतलो. भाग्यवन जिणेंत आनी की वृद्धी जावं. त्या भाग्यवान जिणेंत पवित्रपणाच्या जिणेंत आनी की वृद्धी जावं. आज भाव भयणीनो वस्त्र वेळा गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता. हांगा 3 संगती आमी उक्त्यान तुमकां दाखोवन दिता. देव कोण, देव सारको, तूं कोण, तितलेंच. खंयसर खंयच्या तुमकां हे 3 संगती गुंडायन तुमकां कळी जावचे ना. ह्या एका जाग्यार देव कोण, ताचें राज कितें, देव सारको ताचें राज कितें, आनी तूं खंयच्या राजांत आसाय, खंय आसाय. दोनीर पांय दोन आसाय गी, खंयच्या दोनीन तूं सुरक्षीत आसाय गी, या नासावन आसाय गी. देखून आज आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता जोचें पयलें पत्र वचपां 4:1-6 पर्यंत आयकोया. वयर कितें बरयलां? खरे आनी फटकिरे प्रवाद. खरे आसात आनी फटकिरे आसात, दोनी आसात. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही, सिराकाच्या बुकांत वचो 15:16 तुज्या मुखार उदक आसा, उजोय आसा, जिवीत आसा, मरणी आसा. देखून दोनी आसात, खरे आसात, फटकिरे आसात. देखून तांचे विशीं कशें जाणा जावचें ऐका. मोगाच्यानो हरी एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. देखून पळया न्ही गी, वोत्म्यान बरला. देवचें उतर तांकां सत्र दिता. हरी एका प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. आनी प्रेरक आत्मे देवांतल्यान आयल्यात म्हणून तुमी पारखून पळया म्हणटा देवाचें. ऐका मुखार. प्रेरक आत्मे देवांतल्यान आयल्यात म्हणून पळोवंक तांची परीक्षा करा. आतां एका रुखाची परीक्षा कशी जाता? एका रुखाची परीक्षा कशी जाता? फळावरी जाता. तरी देवांतल्यान आयिल्ल्या प्रेरक आत्म्याची वळख कशी जाता? आमकां हाज्या पयलीं आयको मेळना ते उतार. पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय तर पवित्र आत्म्याची फळां तुज्या थंय दिसून येयची. गालातकारां बरयल्या पत्रांत वचवर 5:22. गॅलेशियन चॅप्टर 5:22. पवित्र आत्म्यान तूं भरलाय ती पवित्र आत्म्याची फळां तुज्या थंय दिसून येयची. कसलीं फळां? पूण आत्म्याचे फळ हे पवित्र आत्म्याचें फळ हें मोग. पवित्र आत्मा तुका कितें करता? मोगान भरता. ते मागीर फाटी रोमाकारां बरयल्या पत्रांत वचवर 5:5 कितें म्हण सांगता? रोमन्स चॅप्टर 5:5. रोमाकारां बरयल्लें पत्र वचो 5:5. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत. पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार दिला जाल्यार देवान आपलो मोग ताजो मोग आमच्या काळजांनी धरावन दैवीक मोग
अपरिमित मोगु, पवित्र मोगु, निस्वार्थ मोगु, शाश्वत मोगु. आमच्या काळजांनी दराल वतला. निष्कपटी मोगु. मोगु सगळ्यांनी मोगु. पवित्र आत्म्यान भरलो व्यक्ती हर एकल्याक मोग दिता. म्हणून तुझे थंय तो अशुद्धान एकलो आसा जाल्यार उजवाडाच्या देवदूताचे रूप घालन तो मोग कापाटी मोग. तो आमचो कितें म्हणटात पक्षपाती मोग. आज आमकां विचारत खंयचो आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते काम करता गे म्हणून. पवित्र आत्मो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसल्यार आमी जाता मोगान बदलेले. मोगान तुज्या भरतो म्हाका तुजो जावच्याक मोगान म्हाका भरतो म्हाका सगळो जावे तुजो जावच्याक येन चलय म्हाका कुशीत वे स्वीकार करच्या कुशेनावे स्वीकार मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कोर्साक रासो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका. मोग आनी कितें आसा तुजे ते पवित्र आत्म्यान जाय आसा जाल्यार आनी कितें पळोवंक मेळटा. संतोष. संतोष. आज आमच्या तोंडार परजळ संतोष उल्हास आसच्या बदलाक आमी मुडी मुडी मुडे म्हळ्यार समजता मू. सकाळीं उदय येताना आमी परस जळटा. दनपार येताना पळय फुलां इल्लीं बावल्या बरी इल्लीं बावता. सांजेर येताना सगळीं आमी मुठचे येता. पवित्र आत्मा सकाळीं एक दनपाराक सांजेर एक न्ही. पवित्र आत्मा सकाळीं तसो दनपारां तसो सांजेर तसो मोद्या रात्री उठल्यारय तसो. जर तर कोणी तुका न्हिदिल्ल्याक उठयलो कत्तबटी तूं सरपा बरोबर सांबाळ जाताय. बळ्या न्ही गी एका रुखाक आमी कशें आमी समजून घेता फळां मारपाक. तुजे ते म्हजे ते आमचे कोण आसा म्हणलें अशें आमी समजून घेवचें. हो मोगान भरला, हो संतोशान भरला आनी समाधान. समाधान. तूं जाता समाधानाच्या हातेर. कोणाचें समाधान पाड करिनाय. तुज्या साली वरवीं या तुज्या उतरां वरवीं या तुज्या खंयच्याय तूं अधिकार सोलोवन घे पदवी ना समाधान पाड करिना आमी. देखून ते एक रक्षक आवाज जावन आसा वय की न्ही. एफेस घरां बदल्या पत्रांत त्या वसवर 6 आनी 15 सांगता न्ही गी. कितें सांगता. समाधानाची सुवार्ता. समाधानाची सुवार्ता. पवित्र आत्मा सगळ्यांक समाधानाची सुवार्ता दिता न्ही. बेश्टोवची तुका धैर्य दिवची बळ दिवची तुजे थंय भावार्थ उत्पन्न करची. समाधानाची सुवार्ता. देखून पवित्र आत्मा आमच्या थंय आसा जाल्यार आमच्या थंय समाधान. आमकां मात समाधान न्ही आमच्या मारी हेरांक समाधान. जायते फावटी सांगलां आमी समाधान हाडचें तसलें की कुटुंबांत समाजांत आमी समाधान पाड करचें तसलें. तुमी पळयतात जबार्दन कुटुंबांतलें समाधान पाड करतात. समाजांतलें समाधान पाड करचें कितले जाण आसात. तांचे थंय कोण आत्मो काम करता म्हणल्यार तुमकां आनी म्हाका आमकां समजता. मोग संतोष समाधान सोसणीकाय. सोसणीकाय. कर सोसणीक कर दया शेगुणांनी बरोन म्हाका कर मोगा. कर सोसणीक कर दया शेगुणांनी बरोन म्हाका कर मोगा. सोसणीक जाता आमी निंगी. आमी एका काळार कशें आसलें हांव निंगी उसांबळ जातालें आमी ना. कोणी कितें म्हणल्यार आसता न्ही फुस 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 जातालें ना. आतां कोणी कितें म्हळ्यार फुडें म्हळ्यार म्हणटल्यांक म्हणून सोडा वायट करतल्यांक वायट करून सोडा खोटेपण आदारतल्यांक खोटेपण आदारूंक सोडा पूण बरें करतल्यांक बरें करूनच. अरे पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां सोसणी करता. आनी कालच्या शिकवण्यात त्या सांगलां झगडाळे करिनात आमकां उसांबळ करिनात रागिश्ट करिनात आमचे तो क्रोध हाडिना. सोसणीकाय दयाळाय आनी दयाळाय.
कित्याक पवित्र आत्मा कोण आत्मा जावन आसा आनी देव कितें जावन आसा हां लूक 6:36 कितें म्हणटा जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व दयाळ इल्लोसो न्ही पळया ऐका देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जाया. हांगा खाली दयाळ म्हणून सांगला हां मॅथ्यू 5:48 सर बरो म्हणून सांगला वय मू हां मॅथ्यू 5:48 कितें म्हणटा जसो तुमचो सर्गीचो बाप तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो. आता तो सर बरो मात्र न्ही सर्व दयाळ सर्व मोगाळ. देखून पवित्र आत्मा म्हळ्यार बापाचोच आत्मा वय मू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार आमकां कितें करता दयाळाय मोवाळाय श्वास आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनिये वाळोनिये सर्गेच्या आत्म्या देवोनिये दयाळाय बरेपण सगळ्यांचें बरेपण जेजू थंय पवित्र आत्मा आसलो वय मू वय की न्ही तो पवित्र आत्मान भरलो जेजू कितें करता लुका समाजाला 4:18 लूक चॅप्टर 4:18 पवित्र आत्मान भरलो जेजू कितें करता देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक पवित्र आत्मा ताजे थंय आसतना दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदेंत असलेल्यांक सुटका कोण बंदेंत आसात भेंबिरांत कावजेंत आसात तांकां सुटका दिवंक म्हाका ताणें अभिषेक केला कुर्ड्यांक दिश्ट म्हळ्यार आत्मीक रितीन कोण कुर्डे आसात ना समजून पटवून पडल्यात तांकां दिश्ट दिवंक ताणें म्हाका कुरप्यान आत्म्यान भरला दंसतल्यांक सवकास कोणाक गुलामपणांत आसात कोण आनी अधिकाऱ्याच्या ह्या पदवेदारांच्या हाताखाल कश्ट जातात दंसतल्यांक सवकास साहेब आसूं सुटका दिवंक सवकास साहेब आसूंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. पवित्र आत्मा पळयान गे सर्वेस्पराचे दया तुका जोडूंक वाट दाखयता पण तो अशुद्ध आत्मा असलो खोटो आत्मा तुका धरून खालचो करता मात्र न्ही तूंय दया दाखय न्ही आनी ताका दया जोडूंक सोडी न्ही ना तुवें आपणायल्या दया ना तूं दिताय दया. देवाचे उतार कितें सांगता माथेवाच्या अंजलांत स्वर 5 आनी ओळ 7 कितें म्हणटात दया दाखयतात ती कितली भगी तांकां दया मेळटली. पळयांनी पवित्र आत्म्यान तुका दया दाखयल्या जाल्यार तूं हेरांकी दया दाखोवंक शकता कित्याक तो पवित्र आत्मो खाठोर न्ही पक्षपाती न्ही ह्या हगेन तिरसो न्ही जर्ती करचोय न्ही दयाळाय बरलो देखून आतां पाटी हे सोसनी काय दयाळाय विश्वासीपण पवित्र आत्मा तुका सरस्पराक विश्वासी रावंक वाट दाखयता स्वताक विश्वासी रावंक वाट दाखयता मोगाक विश्वासी रावंक तुका वाट दाखयता ताच्या राजाक विश्वासी रावंक तुका वाट दाखयता. देखून हांवें म्हळें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासपण बळेपण पवित्र आत्मा तुका कितें करता बळो करता सादो करता भुरग्यां बरी करता चायल्डिश न्ही चायल्ड लायक चायल्डिश म्हळ्यार वाडल्यार मागीर थोड्यांची भूत कितें भुरग्यांची भूत ती न्ही म्हळ्यार तुजें मन भुरग्या सारकें मन तुजें काळीज भुरग्या सारकें काळीज तुजें जी न्हिद भुरग्या सारकी जी न्ही बळेपण जेजू पवित्र आत्मा भरलो वय मू आमी कितें म्हणटा जेजू बोळे आनी कालत्या काळजाच्या वय मू पळय पवित्र आत्मा भरलो कितलो कालतो जालो तो कितलो बळो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसतना कालतो केलो म्हणटा वय मू पवित्र आत्मा केदनांच आपणाची ओडवी कोलोवंक तुका सोडिना भाव म्हण खंडीत हे मतीन दवरा जेन्ना हांव म्हजें म्हाका म्हणलें उतार आमच्या तोंडांत येता या आमकां मुखार दोन आमी कितें सोल येता जाल्यार तांकां पवित्र आत्म्याचें न्हय मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें देवाचें तो परत परत आयकता
पवित्र आत्मो बापाक महिमा दितलो, पवित्र आत्मो पुताक महिमा दितलो, पवित्र आत्मो बापाची वडवीक उलयतलो. देखून पवित्र आत्म्यान बरलो सांग पावल कितें म्हणटा कोरिंथीयांक म्हणल्या पहिल्या पत्रां वाचून 1:31 1 Corinthians chapter 1:31 कितें म्हणालो पवित्र आत्म्यान बरलो पावल पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलो. आनी पवित्र पुस्तक कोणें बरयलां? परच्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलां प्रस्तावनांतच सांगलां पवित्र आत्म्याची सुवार्ता म्हणून. हें सगळें पवित्र पुस्तक कोणें बरयलां? आत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें जावन आसा. मनशांक खाली वापरला मात कशें आतां तुमकां देवाचें उतर दिता म्हाका देव एक हातेर म्हणून वापरता. काम कोणाचें? हें सत तुमकां कळीत करचें काम कोणाचें? फादजेरीचें न्ही, हें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून पवित्र आत्मा तुका खालतो करता, सादो करता, बोळो करता आनी सरस्वती वडवीक उलोवंक तुका पवित्र आत्म्यान भरिल्ली मरी मागीर कितें करता? आपणाची वडवीक उलयता न्ही हांव मरी. देखून हांवें म्हणलें जावं जेरी पळय कितें म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोशान वाड. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता म्हजो आत्मो संतोश. पवित्र आत्म्यान भरिल्लो दावीद कितें करता? 150 किर्तनां कोणें बरयल्यात? पवित्र आत्म्याच्या कृपेन, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, पवित्र आत्म्याच्या कितें म्हणटात एनलायटनमेंट म्हणटा म्हणल्यार प्रेरणान, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण. सुस्नी कायदा मोवळे आनी कितें वाचलें तुवें? स्वदमन सेल्फ कंट्रोल, स्वनियंत्रण. आतां कंट्रोल करचें तुकाच तुवें न्ही. शांत राव म्हणटा कोण? तुजे भितरलो पवित्र आत्मो. हागेन तिरसे नाका म्हणटा कोण? तुजे भितर आसलो आत्मो. फाटीं जाप देनाका म्हणटा कोण? तुजे भितर आसलो. हें साबार जाणां कळीत ना. हें म्हाका न्ही तें तुवें वेचें नाका म्हणून. आज आमकां कळटलें अशुद्ध आत्मो संवसारा संबंदलो आत्मो आमकां संवसाराक व्हरतना पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तें तुका न्ही तो जग. आतां सांगचें जर आतां तुका 2 हें आसा तुका कितें म्हणटा चॉयस. आज हांगा शुक्रार पुनरुरांत जेच्या पांयां तळे येवंक तुका एक अवकाश आसा. आनी येत्या वेळार आतां कोणें म्हाका सांगलें तें भायर तांच्या कुटुंबांत आज कितें हें आसा म्हणून रोस आसा म्हणून. आतां पवित्र आत्मो तुका कितें करता? रोसाक वच म्हणटा. आनी खोटो आत्मो तुका हांगा रित्रेक वच म्हणटा. वैगी कितें करता? पवित्र आत्मा तुका खंयसर देवाक महिमा जाता त्याच जाग्यार तुका वाट दाखयता. आनी आनीक संवसारी आत्मा तुका खंयसर देवाक महिमा जायना थंय खंयसर संवसारी लोक संवसाराक आशेवन वंदवन चिटकोवन आशेवन जेता थंयसर तुका वाडटा. देखून हांवें सांगलें पारखून पळया, परीक्षा करा म्हणटा देवाचें उतर. फाटीं वस आनी वास आतां परत्यान हाचे पयलीं वाचप कितें वाचलें? देवा आतां आयल्यात गी म्हणून परीक्षा करा टेस्ट एंड सी. आनी देवातान तो आयला जाल्यार कितें करता तो पवित्र आत्मो? कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकेरे प्रवादी भरल्यान पवित्र आत्म्यान भरल्यात म्हणून तांचेच काम करता शिवाय तांचे संस्थे चलयता शिवाय तांचेच राज चलयता शिवाय भाव भयणीनो देवाच्या राजा खातीर वावरिनात. आनी कोण देवाच्या राजांत आसा तो तांकांच ते दुस्पटयतात वायट शिकोवन दिवन. सांग पावलां त्यांच्या विशयान सांगलां न्ही गी तसल्यांची गालातकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर तेंचो अवस्वर तुमी गालातकारां म्हणून पोर आमी वाचले अवस्वर 3 गी 4 अवस्वर 4 वळी 1 वाच. आतां हांव कितें सांगता तें चिंतून पळया. अवस्वर 3 वळी 1 ऐक. बूत नटलेल्या गालातकारांनो तशें आमी देवाचें उतर तुका प्राप्त जावन सत तुका कळीत जावन खंयसर तुका बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटांत तुका येवंक वाट उक्ती जावन जर तर आमी आनीक संवसारी रितीन कोणाचें आयकून वेता जर बूत नटलेल्या गालातकारांनो म्हणटात.
तेव्हा भाव बहिणी सत्र आहे तुका आनी म्हाका आमकां एक पुटी आमकां स्वताच्या वाटेन देवान आमकां हाडलां तर आमी फाटीं पळोवचें न्ही. आनी फाटीं पळयल्यार कितें जाता रिक्षानान बरो दाखलो दिला प्रायज दुसऱ्यांचें जाता. बरो उडासुराजे तुका आनी म्हाका उरतलो देखून फाटीं पळोवंक ना. बऱ्यांतलें बरें न्ही गी ताज्या जिवितांतलीं गणितां न्ही गी कितले अर्था बरी तुवें गी न्ही. आमच्या जिवितांत जावन कितले फावटी आमी फाटीं पळयलां देखून आमी फाटीं उरल्या. आमी फाटीं पळयलां देखून आमी फाटीं उरल्या. आमी मुखार पळयलें जाल्यार आमी कितें जायते मुखार वेते आसल्या. आतां वास भूत नातलेल्या गालातकारांनो तुमकां कोणे भुलयले तुमकां. खुर्सयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्रायल्लो न्हय. पळय न्ही जेजूक न्ही तुमच्या मुखार चित्रायल्लो आमी पिंत्रायल्लो या आमी हाण दवरलो. जेजूक न्ही रूप एक मात्र तुमचे लागीं विचारता पवित्रात्मा तुमकां कसो मेळिल्लो. आनी वडोली भावान सांगलें पवित्रात्मा कसो मेळटा. कोणा मुखार दवरल्यार मेळटा, कोणाचो मोग केल्यार मेळटा, कोणाचे उपादेश पाळल्यार मेळटा, कोणाचो फाटलाव केल्यार मेळटा, कोणाची सेवा केल्यार मेळटा, कोणाक आयकल्यार मेळटा. पळय न्ही कशें सांगता तो. हें सकट मेळिल्ल्या उपरांत जर तरी वाट सोडना आमी दुसरी वाट धरता तर भूत नातलेल्या गालातकारांनो म्हणल्यार बरी आमकां भूत नातलेली म्हणटा तो. देखून परिक्षा करा. आमी काय ल्हान दूध पिवची भुरगीं न्ही, ल्हान भुरगीं न्ही, निणटी न्ही. समजता की ना आतां देवाचें उतर आयकता आनी कळटा की ना. बरें कितें वायट म्हणलें आमकां विसवण करूंक जाता की ना. खंडीत जाता. आतां फाटी येवन वास देवात हांव येतेल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवात हांव येता. म्हणल्यार सर कितें देव मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून वळखायचें. साबार जाणांक ही खात्री ना देव मनीस जाला म्हणून जेजू थंय देवूच मनीस जावन संवसाराक आयला म्हणून. साबार जाण पातयेनात. आनी पातयेनातल्या मदें थोडे आसात कोण ते जुदेवानी कोण जुदेवानी की जेजू आयला म्हणून पातयेनात. ते आनी कित्याक कोण आसात केदोळ येता कोण ना म्हणून. आनी कितें वाचलें तुवें जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण आयला म्हळ्यार केवळ खंयच्या रुपार न्ही मनशा रुपार आयला म्हूण मनीस जावन आयला म्हणून वळखतलो हर एक आत्मो देवात हांव येता. देखून आदले फावटी आमी म्हणलें न्ही मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभानियान जावन आसा दे. तो मनीस जावन आयिल्लो देखून बापाची खरी वळख संपूर्ण वळख सारकी वळख दिवन तो गेला. आमी पातयेता गी कोण आमकां हें रुजू करता पवित्र आत्मा आमकां रुजू करता. देखून आमी जेजू परस आयला. देखून जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू परत येतलो म्हणून आमी भावार्थ उसारता. आनी जायते लोक ना उसारिना. थोडे ते येवंकूच ना म्हणटात, थोडे आयिल्लो मरोंकूच ना म्हणटात आनी तो जिवन जावंक ना म्हणटले आसा संवसारांत. कित्याक हें सैतानाचें काम. तो येवं ना म्हणचें काम कोणाचें. तो मरोंक ना म्हणचें काम कोणाचें. तो जिवन जावंक ना म्हणचें काम कोणाचें. तो येवचो ना म्हणचें कोणाचें काम सैतानाचें. पूण ताच्या घासांत पासांत आमी शिरकोवचें न्ही पडचें न्ही. देखून जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणून सत मानता तो हर एक आत्मो देवात हांव येता. त्या आत्म्यान देवात हांव आयिल्ल्या आत्म्यान मागीर आमकां आयकूंक मेळटा त्या सात्वीक आत्म्यान सताच्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक वन पावयला. हें पवित्र आत्म्याचें काम. वाच मुखार. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देखो कोणी आसा तुमचे मदें ह्या परी जेजूक वळखनातले कोणी आसात. हांवें तुमकां एकटी सांगलें न्ही गोंयचो एकलो भाव हांगा येतालो निरंतर येतालो. मागीर तो हांगा येयल्यार मागीर दुसरे कडेन वतालो. हांवें सांगलें भावा ऑर्लांडो सांगलें ताका तुमी घेवन येनाका सायबा. तो दोन हांगाय आसा थंय आसा आनी तांणी सांगचें सोमा आनी सांगचें सोमा म्हणटा तें सोमा जावंक साध्य ना. पूण हांव गोंया रिती दिवंक गेल्या वेळार तो भाव केदाळ म्हणटालो तो ह्या जाकांच्यांनी बिस्पा सांगता तांच्या रितीक वचून सरवता आनी तांचें आयकता. आनी तो म्हणलो हांव ह्या जाकाक मेळ्ळो फादर. कितें जालें तो रितीक दितलो तूं ह्या जाक फादर. कितें जालें
जेजू सोमी नाही सोडवंदार नाही म्हणटा फादर. कोणाक ऐकायचे, कोणाक ऐकायचे? तसे लांग आमी ऐकायचे गे. तो ह्या जाग जावन दी आनी कोणी केदो व्हडलो वडील जावन दी. जेजू सोमी नाही म्हणटल्याक तुमी आयकना नाकात. जेजू मनीस संवसाराक येवंक ना म्हणटल्याक तुमी आयकना. जेजू निसा देवाचो पूत नाही म्हणटल्याक तुमी आयकना नाकात. कित्याक देवाचें सारकें सांगता. कितें वाचलें तें परतान वाच. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो, जेजूक मनीस संवसाराक आयला म्हणून हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो खंयचोय आत्मो तो जावन दी देवात हांव येना. संवसारांत आसात सगळ्या मनशां कोण आसा. सोमी कोण, सोडवंदार कोण? दोग आसात गी, ते एक आसात गी, जायते आसात गी. एकलोच. देखून आमी म्हणटा एकलोच म्हजो सोमी, एकलोच म्हजो दोनी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी. आज कितलें हाळू केलां पळय तुका आनी म्हाका. आमकां एका काळार आमी कितले वोवन आसलें माथ्यार वय मू. वय जाय, तोय जाय, तीन जाय, सगळीं जाय, सकटांक जाय वय मू. आज हाळू जाला न्ही. ह्या सतान तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्या की ना. काल एकल्याकच आमी दर जिवन आसा. कितले हाळू जाल्या आनी कितले हाळू जाल्या मात न्ही. कितले सुटका सोडवून आमी जोडल्या, कितले स्वतंत्र जाल्या. कित्याक ताजो आत्मो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते बिडार करता जाल्यार वो स्वतंत्र तुजो आनी म्हजो आमचो जाता. कोरिंथकारां म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत वस्वर 3:20 आनी 21 ऐका. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 and 18 sorry 17 and 18. हो सोमी म्हणल्यार आत्मो. हो सोमी म्हणल्यार आत्मो. आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा, आनी सोम्याचो आत्मो तुजे थंय आसा तर थंय स्वतंत्र आसा. स्वतंत्र आसा. ह्या जाग्यार तुमकां स्वतंत्र आसा की बंदड आसा सांगा. तुमकां वत्ता हायेन तुमचे हात पाय बांदून घालून दुकरां काडल्या बरी हाडला वय मू नांगी. बांदून घालून हाडलांगी, वत्तायन हाडलांगी, बॅनरां घालून हाडलांगी. आतां फाल्यांनी पोरवां खंय सगळे आमच्या हातूंत मंगळुरांत व्हडले खंय आसा खंय पेंतेकोस्ताची परब पुराय आतां ऑडियो येवनूच आसात, एडवर्टायजमेंट येवनूच आसा. ह्या एका जाग्यार मात एडवर्टायजमेंट येना, बॅनरां येनात, येया म्हणल्यार आपोवन येना, वसा म्हणलो संदेश येना. आयिल्ल्यांक हां कितें देवाचें उतर सांगता न्ही आपोवन हाडचें कोणें. फादर जेरीन गे, तुमी गे, कोणें जुवांसो वंजेला वसो 4 आनी वळ सॉरी जॉन 6:44 कितें म्हणटा. जुवांसो वंजेला वसो 6 आनी वळ 40 आनी 4. ताणें आपयल्ल्या शिवाय कोणीय हांगा येवंक शकनात. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. देखून आमी हे विनवणेचें मागणें सुरू केलां. बापा तूं हाड, तूं हाड, तूं हाड. पिका टेस्ट आसा वावर हाडी तो टेस्ट देखून त्या शेतांत वावर करूंक तूं हाड, तूं हाड. त्या खातीर आमी मागून आसा. आनी पळय आतां मागणा सफळ तुमकां बेगीच तुमकां दिसतलो. कित्याक बाप राखोण आसलो भाव भयणीन. हें म्हाका दाखोवन दिलें म्हज्या मागण्यान बापान. तुमी म्हाका सांगूंक ना, म्हाका मागोंक ना, कित्याक देवाचें तुमी ह्या रिती पाळूंक ना. देखून तुमी चिंतल्या तुमच्याच प्रयत्नान तुमच्याच कितें म्हणटात पिशेन ते येतात म्हण ना. कितें वाचलें. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडले करीत ताचे सरशी तुका या म्हाका आमकां आनी कोणाकी वडल्या खरीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. कोणूच येवंक शकना. वो सैतान व्हरता थंय. सैतान पळया तुमकां हारी हारीनी लोकांक कापोवन व्हरता आवराबरी. आनी पळय थंय तूं कितें जालें पळय थंय चिन्नस्वामी स्टेडियमांत तशेंच व्हरता आनी तुमकां पांया पोंदा मस्त दिता. पण हांगा तशें न्ही. कालची शिकोवन तुमी आयकल्या. वालची जर, जिविताची जर, कुरपेची जर, मोगाची जर, सोडवणेची जर, जैताची जर आनी कितें जानवायची जर उजवाड्याची जर वाळत आसता. नोडोली भावान उल्लेख केलो न्ही. आतां सोमारांतून सोनवारा पर्यंत सोमारांतून होय न्ही गे. सो दीस कोणाक जाय जाल्यार सोमारांतून सोनवारा पर्यंत कोणी राखोण आसा जाल्यार. आतां फाटी आनी मुखार वास.
पहिले वाचा जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवा तो येना म्हूण सांगे देखून पवित्र आत्मा तुका जेजूची वळख करून दिता. आनी कोणाक जेजूची वळख करून दिवना जाल्यार कोणाय मारी पत्ती जावना जाल्यार तो तांचे थंय तो पवित्र आत्मा काम करिना. खंयचोय तो सेवक जावन दी तुका जेजू क्रिस्ताची वळख करून दिना तर. नतानायल कोणा सरशी आयलो? फिलिपा सरशी आयलो. फिलिपा कोणा सरशी आयले? आंद्रे सरशी. आंद्रे कोणा सरशी आयले? जेजू सरशी आयले. वय मू तरी नतानायला कोणाची वळख करून दिली? तरी नतानायलाक जेजूक पळोवंक जाय आसलो. वय मू वय की न्ही? ताणें म्हणलें म्हाका पळयल्या पुरो, म्हाका मी सांगता रावल्या पुरो म्हणालो फिलिप न्ही. ना आंध्र म्हणालो तुका सोड रे, तू आनेकल्या धर रे, म्हाका म्हजे सरशी हाड रे हें म्हणालो न्ही. ना गे पळ्या न्ही गे. फिलिपान जालें, आंध्रेन जालें, कोणा सरशी वेलें? आहा, पवित्र आत्म्याचें काम हें. सामको कोणाय मारी पातो हांगा आयलो आनी देवाचें उतर आयकून तो जेजूक वळखलो. तें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून हांगा आयल्या हर एकल्यानी हाजी शिकोवन ताजी आई शिकोवन आयकोवच्या खातीर येवचें न्ही. पवित्र आत्म्या मुखांत तुमकां जेजूची वळख जावन जेजूच्या एकवटांत रावचें तें भाग तुवें आनी हांवें आमी जोडीच. आमचें काम इतलेंच, तुमकां जेजूच्या हातान घालचें काम, जेजूची वळख करून दिवचें काम. आनी उरली वळख तो करून दिता. बापाची वळख तो करून दिता. स्वता मिस्तर गोठो उगडापे तो करता. कशें करता? आमचे द्वारी कशें तो पवित्र आत्मा वावरलो तशें तुमचे द्वारी तसो पवित्र आत्मा वावरता. आनी विविध देण्या रुपार वावरता. आनी एक देणे आज तुमच्या मुखार प्रत्येक तरान हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आमी फटवून पडल्या. जायतो लोक संवसारान फटवून पडला. आज क्रिस्ताच्या एकवटान थीर रावच्या बदला, भावार्थान घट रावच्या बदलाक, या सतांत रोमन रावच्या बदलाक आज दसपाटला. आज हांगा पाल्यात हें, आज हांगा पाल्यात हें म्हणून खंय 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 जागे हें बदलून आसा. देखून ताणें सांगलें कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां वचो 12:10 सांगता, आत्मे फार खंयचें देणे, प्रत्येक देणे तें ऐका. एकल्याक असर्या करचे देणे, पळय थोड्यांक असर्या करचें देणे. आनी काल ती असर्या कुडीक संबंद जाल्ली वय जाल्यार भाव भयणीनो ती सैतानाचें काम. सांगूंक म्हाका भिरांत ना. ही असर्या कुडीक संबंद जाल्ली मात्र वयतर तें सैतानाचें काम. थंयसर फाटी हें मागीर उगड्या म्हणच्या बुकांत आवस्वर 16 आनी 13 आनी 14 ऐका. बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 16:13 and 14. जर तर खंयच्याय जाग्यार तुज्या कुडीक संबंद जाल्ली गडितां मात जातात. तुज्या कुडीची भलायकी, खाली तुका सैरीक, तुका भुरग्यांचें देणे, तुका विजा, तुका नवें घर, तुका नवो जागो, तुका बरें खार, या तुवें कितें तुजें रीण फारीक जावंक हें पुराय तुका मागण्यांत वचून थंय तुका उक्त्यान सांगता जाल्यार हें काम पवित्र आत्म्याचें न्ही, हें काम कोणाचें सारकें ऐका. आनी हांवें माणक्या बरी दिसतात ते 3 अशुद्ध आत्मे हांवें पळयले. त्या महासर्पाच्या, ते 3 अशुद्ध आत्मे महासर्पाच्या, ते मनजतीच्या आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरले. 3 त्या अशुद्ध आत्मे मनशां न्ही मात्र न्ही, त्या सर्पाच्या त्या मनजतीच्या आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले. आनी आत्मे कोण जावन आसा मुखार ऐका 14वी विवड. हेस ते अशुद्ध आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले, अद्भुतां जापां विस्मितां करून दाखयतले देवसार. जेजूक नाडलें वय मू. पयली ताळणी खंयची आयली? कुडीची ताळणी, भुखेची ताळणी, तानेची ताळणी, सोबोवची ताळणी, दादोस काय जोडची ताळणी, कुडीक रागची ताळणी. तेन्ना आज मनीस पटोवन पडला. त्या पिडेन तो गुण जालो, तोंटो आसलो उबो रावलो. तितूनच ताकाच ते सीमीत जाल्यात लोक. पवित्र आत्म्याचें काम तें न्ही. पवित्र आत्म्याचें काम तुका संपूर्ण सोम्याच्या हातान घालचें. वो म्हणटा न्ही गी हांव मेल्यार सोम्यासो, जियेल्यार सोम्यासो, मोरता या जी येता कोणा खातीर? रोमन्स चॅप्टर 14:8 ऐका. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 14 आनी 8. रोमन्स 14:8. आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मोरतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार सोम्याची
मेल्यारी सोम्याची आमी सोम्याचींच मात न्ही फिलिपिकारां बरोवन तो कितें म्हणटा वचपाची 20 आनी 21 ऐका फिलिपियन चॅप्टर 1 वर्स 20-21 हिस्स म्हजी खतखती आशा देखून ह्या संवसारांत आसतना पवित्र आत्म्यान भरलो पाऊल कितें म्हणटा हिस्स म्हजी एक खतखती आशा आनी म्हजो भरवसो म्हजो भरवसो हांव कित्यान लजेक पडचो ना हांव केदिंकच लजेक पडचो ना बगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचूं वा ती मोरू पळया कितें म्हणटा पळया ही म्हजी कूड वांचूं या मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली आनी ही पातयेनी म्हाका सदांच आसा म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो मेल्या खंय येता तो पोंडाक सोम्याच्या महिमेंत वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो तरी पूण वाचते मुकली वळ हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूं तो कित्याक जीव आसोंक कशी व्हरता आनी इल्लो कांय फळादीक वावर ह्या पवित्र आत्म्याचो वावर आनी थोडे वत्मे बचाव करूंक आनी थोड्यांक क्रिस्ताची वळख दिवंक ही आशा देखून भाव भयणी सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांची आशा ती जायची सोम्या म्हज्या कुडीक बोल दी भलायकी दी आनी इल्ली सेवा करूंक आनी की उर्बेन उमेदीन तुजी सेवा करूंक धांवन तुजी सेवा करूंक उडोवन तुजी सेवा करूंक उर्बेन तुजी सेवा करूंक देखून आमच्या अभिनवच्या मागण्यांत आमी प्रत्येक तर मागता सोम्या हांगासर येवन तुका वळखाल्ल्यांक खंयच्या तरी एक देण्यानी बोर त्या देण्या मारिपा तुजी सेवा करची उर्बा तांचे थंय वाडय आनी सडय आमी मागोवन आसा नाजाल्यार केल्ल्यांनी ते सेवा करचे न्ही हर एकल्याक ते विविध देणी आसात वय बेगिनी विविध देणी आसात सगळ्यांक सगळीं दिल्यान की आनी कित्याक दिल्यान ती हेरांच्या आदाया पासून ती दिल्यात विविध सेवा आसात कित्याक दिल्यात सगळ्यांच्या आदाया पासून विविध कामां आसात कित्याक दिल्यात सगळ्यांच्या आदाया पासून पुनी सर कामां करता कोण तें बरयलां तें वाच न्ही कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रां वाचो 12 आनी वळू 10 तावन मुखार वाच एकल्याक असर्या करचे देणे आनेकल्याक प्रवाद करचे तिसऱ्याक प्रेरकत मे पारखून पळोवचे देणे मेळटा एकल्याक विचित्र भास उलोवचे देणे आनेकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे पूण ही सर्व देणी दिता एकलोस आणि तोच आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एकल्यांक तो ती वांटून दिता काम देखून आमी म्हणटा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेदार देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवेद जन्वायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या बेन भरमाका देवंक तुका सेवा धन्वायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या कृपेन भरमाका जन्माय कित्याक दिजय कृपा कित्याक दिजय दिवंक तुका सेवा हें बरें मन तुजें तें आसा जाल्यार हांवें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात ही उर्बा तुका आसा ही आशा तुका आसा त्या मात्र पवित्र आत्म्याचें देण तुका लाभता जन्माय म्हाका जाय जन्मायन सेवा करूंक कृपा म्हाका जाय कृपेन भरोन सेवा करूंक कित्याक पवित्र तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार तेंच करूंक खुशी व्हरता बाबा न्ही आमी दवरून घेवंक दिल्लें दिरवें काय पुर्ण दवरूंक देखून सो आज जितली आमी उर्बेन सेवा करता तितली कृपा तो दिवनूच आसा जन्माय दिवनूच आसा देखून आमकां सेवेंत आसल्यार पळयलां न्ही तुमी दीस वेता वेतान आमची उर्बा वाडायची चडायची ताजो कृपा वळता जन्माय वळता वाचले ते मुखार वास पट्टी आयच्या पयल्या वाचपाक आनी मुखार वास
देखून जेजूक हे परी वळखनातलो लोकांचो आत्मो देवातावन येना म्हूण सांगीत तो आत्मो क्रिस्त विरोधी आतावन येता. देखून जेजूक वळखनातलो, जेजूक महिमान दिनातलो, जेजूक सगळ्या संवसाराक प्रकट करिनातलो आत्मो देवातावन येना. आज सैतानाचें काम कितें? देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापन जावन नजो म्हणून. देखून ताणें जेजूक नाजाल्यार कित्याक जेजून म्हळें पेद्रूक म्हजो सशिल्लो पयस सर सैताना म्हूण कित्याक म्हळें? जेजून ताच्या पयलीं कितें म्हळें? मातेवास सुवांजेला वर्स 16:22 जेजून कितें म्हळें पयलीं आयका. मॅथ्यू 16:22 तेतवा सॉरी 21 वास पयलें. तवळतावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण हांवें जेरुसलेमा वेची गरज आसा आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. आनी थंय मालगड्या शास्त्र्यां आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतले. आपणाक जायते कस सोसूंक आसात. आपूण मरण पावतलो. म्हाका जीव मारतलो मरण पावतलो. आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो. तो मरण पावन माती जालो जाल्यार सैताना कांय फिकीर नातली. मनशां बरी जेजू मरण पावन माती जावन गेलो जाल्यार सैताना कांय हांगा म्हणून तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो. म्हाका जिवंत उठयतलो. त्याच प्रमाणे सगळ्यांक पातकाच्या बक्षांनी जोन दिल्या उपरांत सगळीं देवाची भुरगीं म्हजे सवय जिवंत उठतलीं. हें ताका जिवंत उठचें नाका कोणाक? सैतानाक. तुमी संवसारांत जियेया ताका कांय पडोन वचना. पूण आमी संवसारांत जिवन बरें आदारून जिवंत उठल्यार कितें जाता? जियेतल्यांच्या देशांत आमी वचून पावता. तो खंयच्या देशांत आसा? हाज्या पयलीं आयकलां तुमी? तो खंयच्या देशांत आसा? थाने होगडायला तुमकां साबार पिढी मोसोर कित्याक? म्हाका मेळोंक ना. देखून ताका मेळोंक नजो. मोसोर कित्याक? सैतानी तेंच खेळ खेळटा भाव भयण. हांवें होगडायलां देखून ताणें होगडायचें. म्हाका मेळोंक ना ताका मेळोंक नजो. म्हाका समाधान ना ताका आसूंक नजो. म्हाका मोग मेळना ताकाय मेळोंक नजो. हांव काळोखांत आसा ताणें उजवाडांत आसूं नजो. हें ताजें भाव भयणीन दोरान. पूण सोम्याच्या दोरान कितें? हांव उजवाडांत आसलेल्या बरी, देव उजवाडांत आसल्या बरी, आमी उजवाडांत आसता तर आमी ताच्या जुवांचें पयलें पत्र वचों 1:7 1 John chapter 1:7 देव कितें कशी व्हरता पळया भाव भयणी. पूण देव उजवाडांत आसलेल्या बरी, आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण हें पळोवंक जायना ताका. ह्या दुश्ट्याक ह्या नश्ट्याक हें पळोवंक जायना. आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसचें, आमी एकामेकाच्या मोगांत आसचें, आमी एकामेकाच्या सुखां दुखांत वांटेले जावचें, आमी एकामेकाच्या गरजांत पावचें हें ताका पळोवंक नाका. देखून वडोल भावा रिक्सांनी उल्लेख केलो न्ही खरी साक्ष आमी क्रिस्त समोर एकवटला म्हळ्यार खंयच्याय संदर्भार तो एकवट आमकां आमी दाखोवंक आसा. आनी ताणें बरें एक दाखलो दिलो. जावं पुरो एक ल्हानसो खेळ आमच्या आर्थर आनी फ्लोराच्या दुवेच्या त्या करारा दिसा ल्हानसो खेळ. पूण थंय हांव कास मेळ्ळो क्रिस्ताची म्हणल्या भाव भयणांक तांचो एकवट दाखोवंक. ल्हानसो एक दाखलो जावेत हांगाय पळया न्ही कोणाच्या गरजांत आमी पावता, आमच्या मागण्यांत आमी एकवट दाखयता. कोणाच्या गरजांत आमी कितें आमकां आदार दिवंक आसा आमचो एकवट आमी दाखयता. ह्या देवीक सेवेंथच कितलो एकवट आमी दाखयता. आनी जर तर येदोळ पर्यंत कोणी सुकल्यात तर ह्या एकवटांत आसूंक आनी दाखोवंक तुमी लेख दिवंक आसा भाव भयणी. इतलो काळ पर्यंत आमकां सोम्याची वळख जाली, इतलो काळ पर्यंत बापा पुता पवित्र आत्मे एकवटांत आमी आसा जाल्यार आमचें उदारपण येदोळ पर्यंत आमी दाखोवंक ना. ह्या एकवटांत आमी येवंक ना, ह्या मोग आमी आपणावंक ना आनी तो मोग आमी हेरांक दाखोवंक ना. आमी लेख दिवंक आसा, हर एकल्यानी लेख दिवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तुज्या त्यागाचो लेख दिवंक आसा, तुज्या बलिदानाचो तुवें सेवेचोय लेख दिवंक आसा. हेरांच्या सेवे मारी पात हांव जिवना सांगी, या म्हजी इल्ली तरी सेवा हांव दिवना सांगी लेख दिवंक आसा. कितें केलें तुवें म्हजे खातीर? म्हणलें सवाल खंडीत देव तुका म्हाका आमकां विचारतलो निमाण्या दिसा. म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ता वळखून तुवें कितलें बरेंपण केलां, कितल्या जाणांक तुवें समाधान दिलां, कितल्या जाणांच्या गरजांत तूं पावलाय, कितल्या जाणांची दुकान तुवें पुसलाय, कितल्या जाणां अशें वचून तुवें तांकां बुजयलाय. खंडीत विचारतलो. देखून पवित्र आत्म्याचें काम सैतान करूंक सोडिना भाव भयणी. अशुद्ध आत्मा तुमकां तें करूंक सोडिना.
देखून जो जुवा म्हणटा न्ही मुखार मुखार ऐका ते तू तोच मो क्रिस्त विरोधी येता तो येतलो म्हणून तुम्ही ऐकला तो ह्या संसारी येदोळस आयला तो जेजू असताना तो संसारांत आसा भाव भयणीनो नडू ना जेजूक आनी येवचो न्ही येदोळ आयला आनी संसारांत आसा म्हण जेजू सांगता आनी जेजू संसारांत आसतना तो आसलो जेजू संसाराक येवच्या पयलें तो आसलो मात्र न्ही जेजूक तो नडतना मागीर ते रावयले न्ही मुखार तुवें वचूं न्हय मॅथ्यू 16:23 मॅथ्यू 16:23 तितल्यार जेजू पेद्रू थंय घुवन म्हणालो मुझे सरशिलो पैसर सैताना पेद्रू सैतानी पळय न्ही खंयचे खंयचे रूप घेवन येता पळया हांगा जेजूक तशें जावं नजो म्हणून पेद्रूच्या रुपार येवंक पळयलें पेद्रूच्या कांयचो जेजू आयकता कोण ना आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत देवाची खुशी हें जावंक आसा ती हें जावं नजो म्हणून थोड्यां तुज्या लागशिल्यांक कशें पेद्रू जेजूक लागीं आसलो तशें लागशिल्या मारिफात तो येतालो ना न्हू तूं वचा नाका तुका नाका तें नडतलो तो जेजूक विकृत केल्लें कोणी जुदासा भितर आशिल्ल्यान आज सभा जाणांक हें कळीत ना कित्याक जुदासा भितर वचून कोणें ठाणे केल्लें जुआस वंजेला वचवा 13:27 जॉन 13:27 जुदासा भितर वचून कोणें ठाणे केल्लें ऐका जॉन चॅप्टर 13:27 तो उंड्यासो कुडको ताणे केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो सभा जाणांक कळीत ना आज आमी ताका तांकां दोस्ता ताणें सैतानाक येवन ताजे थंय ठिकाणो करूंक बिडार करूंक अवकाश करून दिल्यार मात्र सैतान तुजे मार्फत कामां करता नाल्यार तो करिना तुजे थंय ताणें येवन बिडार करूंक ठिकाणो करूंक तुवें ताका अवकाश करून दिल्यार मात तो तुजे थंय येवन बिडार करता आनी तुजे थंय रावन तो ताजी कामां करता देखून हरयेपडी ताजी कामां तुज्या उड्या आसता म्हजे सरशिल्लो पयसर सैताना तुवें ताका धांवडायचे म्हजे सरशिल्लो पयसर वो तुका न्ही हें म्हजें कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर तुका म्हजें थंय रावंक अधिकार ना हक्क ना गेट आउट देखून तो रोमाघरां बरोवन देवाच्या उतर सांगता न्ही 16:20 बेगीन समाधान येसो देव आतां समाधान खंय तावन येता वडो आयकलें तुमी समाधान कोण तावन येता पवित्र आत्म्या तावन येता तो पवित्र न्हू तुजें तें आसा जाल्यार समाधान येसो देव आत्म्या रुपांत तुजें तें आसा जाल्यार कितें करता ऐका तवळ समाधान येसो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीत एकदां म्हणटा निंगी higher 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 lift Jesus high lower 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 stand आता लोवर म्हणून इंग्लिशान सांगलें कोंकणीन सांगू ना लो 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 सैतानाक पांयां तळा मस्ती म्हणून हांवें थोड्यांक तशें जालें कोण यो यो ताका दुखता कोण ना तिके लो हळटार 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 ताका पांयां तळा मस्ती म्हणून सांगू ना आज भाव भयणीनो देवान तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्मो दिला जाल्यार भियोसो आत्मो देवना कसलो आत्मो दिला दयरा दय देवच्या आत्म्या बेमोजे धांवडाय बोजवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय धैर्य देवच्या आत्म्या बेमोजे धांवडाय बोजवच्या आत्म्या कंत मोजे देखून सो वो खंयचो आत्मो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें काम करता म्हणलें आमी परिश्या करचें जाल्यार परतून ऐका कोरिंथीकारां पयल्या पत्रांत वचो 12:1-3 ऐका 1 Corinthians 12:1-3 भावानो पवित्र आत्म्याचे देण्या विशांत तुम्ही नेणारी जाय नये म्हूण देखून हर एका वर्सा जायत्यो शिकोवणी आमी आयकतात पवित्र आत्म्या विशांत जायत्यांच्यो शिकोवणी आमी आयकल्यात पण पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशांत भावानो भयण्यानो तुमी नेणारी जाय नये म्हणून म्हजी अपेक्षा पळयांनी आज म्हजी तीच अपेक्षा सर की समजून घेया तुम्ही अनुभवार्थी आसतना तुमचेच कुशे प्रमाणे मोन्या बोंब्या आज तुम्ही भावार्थी की अनुभवार्थी एका काळार आमी कितें जावन आसल्या कांय भियेन नासतना लज नासतना तुवें आनी हांवें स्विकार करचें कितें आमी जावन आसल्या
आणि अनबावटी जावन आसतना कितें केल्लें आमी तुमचे सुकुशे आमचे सुकुशे प्रमाणे आमी जियेल्ल्या आणि आज कोण तांच्याच कुशे प्रमाणे जियेता ते अनबावटी आज कोणी तो जाऊं दी तुझो भाव जाऊं दी भयण जाऊं दी आवय जाऊं दी बापय जाऊं दी घोव जाऊं दी या बायल जाऊं दी तुझी भुरगीं जाऊं दी कोणी जाऊं दी कोण ती तांच्याच कुशा प्रमाणे जियेतात ती अनबावटी आणि तुम्ही अनबावटी जाल्यार कितें जाता मोन्या बोंब्यांक न्ही त्या पवित्र आत्म्याक मोन्या बोंब्यांक तांचे कांय ना पोकळू टळ्ळू पोल्लू पुस्कू म्हज्या भावान 15 पणस हाडिल्ले खंय कळांत घालूंक घरे घालूंक हांवें जर 15 काल्या काडल्यात म्हणून सतना ते मागीर वणी म्हणटा तातूंत पोल्लू जायते काले आसले पोल्लू म्हळ्यार समजता तुमकां पोल्लू म्हळ्यार काले घरे ना ते विकणाय ना तो शेडां मात्र पंप्या मात्र समजता तुमकां पोल्लू टळ्ळू पुस्कू पोट्टू दालायची बित्तीची खंयच्याच पळय खाय ना ते तुमच्या दोळ्या मुखार दवरी नाकात बांबे पूण कोण तुका दिता जिवीत सर्वस्व संपूर्ण हर एक तुका दिवंक शकता ताका मात दोळ्या मुखार दवर कोण तो कोण तो तुका मोगान पळोवचो तुका कुरपा दिवचो सक दिवचो बॉल दिवचो जानवाय दिवचो गिन्यान दिवचो समजून दिवचो दाय माय काकळो दिवचो तुका जिवीत दिवचो कोण तो एकलोच न्ही आनी कोणी न्ही नर मनीस केदो व्हडलो तो केदो व्हडलो पदवेदार जावन दी ताज्या माथ्यार केदी व्हडलें कितें किरीट या मुकुट आनी कालें दवरलें आसा न्ही कांय कोणी कांय दिवंक शकनात पवित्र आत्मा तुका ताज्या मुखार मात तकली बागायशी करता कोण तो एकलोच तो म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारा म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीव आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या देखून जो हांव जे सशीस म्हणटा न्ही ह्या वस्वर 4:4 तुमचे भितर हो पवित्र आत्मा आसा तर संवसारांत केदो व्हडलो आसून कांय बी येनाकात म्हणटा ऐका जोहांचे पयलें पत्र वस्वर 4:4 1 John chapter 4:4 पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची पवित्र आत्मा तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आसले आमी खंयच्या घराण्याची शिकेरीच्या कुटुंबांतली लोबो गेली सोजां गेली पिंतां गेली पिरेरी गेली रेबेल्लो गेली तुम्ही देवाच्या घराण्याची मास्कारे ना गेली आज मनीस पळया न्ही हांव सिकेरींक गेलो लोबो गेलो हांव त्या पिंतां गेलो हांव कोणा आनी कोणा गेलो लुद्रिकांक गेलो आनी एकलो हांव गोंजालीसांक गेलो आमी खंयच्या घराण्याची हेच मानून घेया पवित्र आत्मा आमकां देवाच्या घराण्याची भुरगीं करता न्ही खंयच्या संवसारी कुटुंबाची न्ही खंयच्या संवसारी संस्थाची न्ही खंयच्या संवसारी जातीकाची धर्माची कुळयेची कित्याक रोमाकारां पयल्या 15:8-14 कितें म्हणटा जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं म्हळ्यार देवाच्या घराण्याची जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं देखून आतां वास पाठी वच आनी वास पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली देखून देवाच्या घराण्याची हांवें तुवें आमी जाय जाल्यार कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हरा कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हरा फटोवन पडा नाकात आनी ते कापाटी प्रवादी कितें करतात आतां पाटी वचूं 1 Corinthians chapter 12 ते तुमकां मोन्या बोंब्यास अशी व्हरतात आनी खंय व्हरतात मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक धांवतेल्यात म्हूण तुमीच जाणात त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं आत्म्याचें प्रेरण भाव भयणीनो पवित्र आत्म्याचें प्रेरण त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणी मनीस
जेसू शिराप पडलेलो म्हणाना म्हळ्यार आज जायते जाण शिराप पडलेलो कुर्सार मेळ्ळो तो सोमी कसो जावं समज जायते जाण आसा सैतानाची पिळगी जायते जाण आसा संवसारांत तो कसो तुमचो सोमी जावंसो सोडवंदा जावंसो म्हणून पूण पवित्र आत्मा सांगता हे सकट तयार केलां कित्याक रक्ताच्या वारवण्या वरी कुर्साच्या मोरणा वरी आमचे सर्वांचे सर शिराप आपणाचेर घेवन मालदी जावन ताजेर घेवन आमचे सर्वांचे सर पातकांचो बरो ताजेर घेवन ताणें आमकां कितें केल्या म्हजे खाते म्हजे पासून म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव देखो गालात घरां पडल्या पत्रामस्व 3:13 तुजे म्हजे आमचे सगळ्यांचे सर्वांचे सर शिराप ताणें आपणाचेर घेतल्यात आनी आमकां सुटका दिल्या म्हणटा देवाचें उतर गलेशियन चॅप्टर 3:13 आमचे पासून शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यान आमकां शिरापांतली सोडयल्यात पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता जेजून तुका आनी म्हाका आमकां शिरापांतली सोडयल्यात तो खोटो आत्मा शुद्ध आत्मा कितें करता ताजेर शिराप पडला तुमकां कशें ताणें सोडोवचें म्हणटा सारकें जाणा जाय पवित्र आत्मा आमकां सत दाखोवन दिता आमकां नियमशास्त्रांतल्या स शिरापांतल्या ताणें सोडयलां म्हणून पूण अशुद्ध आत्मा ह्या संवसारी आणबावर तेंच्या मतीन कितें घालता शिराप पडलेल्याक मात्र कुर्साचे मोरान तो शिराप पडलेलो तुमचे शिराप कशे तुमकां काडूंक शकता म्हणलें चिंता तुमच्या थंय घालून आज जायत्यांक जेजूक सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून स्विकार करूंक अडकळ हाडटा देखून एका फाटी प्रभात येता पयस सरा कोणी तसले खंय उलोवचें आसल्यार तांकां लागीं करिनाका आतां फाटी येवन वास मुखार तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंकी सकना पण जेजूस सोमी म्हणून एका काळार तुका या म्हाका आमकां हांगा आसलें कोणाकच वो भावार्थ नासलो ही खात्री नासली आसली गे सेमिनारेंत आसल्यार म्हाका नासली गे तुमकां कशी आसची देखून हांव सर धर्माचे सकड एकच म्हणून सर धर्म हांव फाती नासलो सर धर्म हांव कितें म्हणटात पालन करनासलो सर्वधर्म समभावा म्हणून सकड देव एकच म्हणून सगळ्यो वाटो व्हरतात सर्गाक म्हणून पण आज तशें न्ही आज पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताकवन पावयलां जेन्ना सचो पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो वेगी आमी वाचतले आमकां संपूर्ण सताकवन पावयतले ते संपूर्ण सत कितें म्हणल्यार बेगीन आमी जाणा जातल्या देखून कितें वाचलें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंकी सकना आज हांगासर आमी म्हणजे सांगता हे भाव आनी हांगासर आज सेवेंत आसले आमी हर एकले कित्याक हो भावार्थ उखलून धरता आनी कसलो तो भावार्थ जेजूस सोमी कोण सोमी जेजूस स्वामी आनी कोणी न्ही कोणी न्ही 1% कोणी तुका सोडोवन दिवंक शकना कोणी तो जावन दी खंयचो आंजी तुका सोडवून दिवं खंयचो देवदूती तुका सोडवून दिवं खंयचो सांतीनी तुका सोडवून दिवं कोणी तो जावन दी जेजूस शिवाय कोणूच तुका देखून आमी सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्घां देवया हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां देवया आता पाठी वसायच्या पहिले वाचपाक पण भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली बळ्या आमी जगडांनी कितले आयकोन देवाचे उतर आयकोन वय मू 7 जाणां जावन जैत जोडला गे ना आमी कोणाक ऐकता आमी कोणाचे सत म्हूण मानून घेता गे तुम्ही मानून घेता जाल्यार भूत नातलेल्या न्ही पुनरूर घरानो म्हणटा तो गालात घरा गानात भूत नातल्या तुझ्या गांवचे नांव काण तो सांगता हांव न्ही पात्रोण पावलो
मुखार वारी. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो, आमचे सवे आसा तो आत्मो, पवित्र आत्मो, स्वताचो आत्मो. संसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बोला. संसाराचो एक आत्मो आसा, ताकाच म्हणटा देवसार, सैतान, अशुद्ध आत्मो, गरज घालतले सिंह, कोणा गिलचे म्हण तो सोदून भावता. आतां हांगा आतां थंय माया गज जाता. आयकूना तुमी? हय, ताका पळोवंक तुमच्या दोळ्यांनी दिसना, पूण तो कशें पवित्रात्म व्यक्ती की तो एक व्यक्तित्व, तो काम करता. तुज्या ह्या कुडीच्या दोळ्यांक तो दिसना. पुराय कितलें बरेंपण पवित्रात्म करूं सोदता तितलेंच वायट तो करता, तुज्या कुडीक ताच्या स्वाधीन करून. देखून त्याच दुष्टात्म्याची रक्तमासाची फळां म्हणून आयकल्यात तुमी. गलातकारां बरयल्या पत्रां 5 आनी 19-21, गलेशियन्स चॅप्टर 5 19 to 21. तो अशुद्ध म्हणलो कितें करता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें ऐका. रक्तमासांतल्यान उपसतात. रक्तमासाक संबंध जाल्ल्यान तुज्या कारणां करयता. देखून हांवें सांगलें ह्या जापां करतले कोण ते अशुद्ध आत्मे म्हणून. रक्तमासा संबंध जाल्लें कितेंय तूं सोदून येताय खंयच्याय रितीरेक. रक्तमासा संबंध जाल्लें कितेंय तूं सोदून येताय खंयच्या मागण्याच्या जमातीक. हें काम सैतानाचें. कित्याक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक सुख करना. आवयलां ती उतरां हें सत्रेय करा. देखून हांगासर कोणी त्या रक्तमासाची ओडण्यो घेवन रक्तमासाच्यो गरजो घेवन येता जाल्यार आमकां कांयच आमी तें तितलें मुखार दवर. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तुका आत्म्याचें प्रेरण मेळना. तो आत्मो तुका देण्या रुपार लाभला तर मागीर तुज्या कुडीकी तो सांबाळटा, तुज्या जिवाकी तो सांबाळटा, तुजें सगळें जिवीतच तो सांबाळटा. हें घालें बिकेचें घाल्याक तुमकां जायचे संपूर्ण तरान तुमकां संपूर्ण तरान दिवचो नाका गी. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन आनी कशें दिता तो ताज्या पवित्र आत्म्या रुपार. देखून तो जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. John 6:63, John 6:63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना, मनीस खंयच्याकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून कालचे शिकून तुमी आयकले आमची कूड जावन आसा कितें पवित्र आत्म्याचें टेंपल मंदिर म्हणून वय मू त्या मंदिरांत पवित्र आत्म्यान बिडार करून दी सगळें तो सांबाळटा. कुडीची भलायकी तो सांबाळटा, तुजी कितें ताणी तो सांबाळटा, भूकी तो सांबाळटा, तुज्यो गरजो तो सांबाळटा, हर एक तो सांबाळटा. कितें जाय कितलें जाय सगळें तो ताका कळीत आसा. केदाळाची जाय सगळें कळटा. आमी सारची गरज ना. कित्याक तुज्या कुडीन तो आसा जाल्यार सांबाळटा कोण, चलयता कोण, सोडयता कोण, वाट दाखयता कोण, प्रेरण दिता कोण, शिकयता कोण, तोच मजतदार. उडो सांगलें न्ही हेल्पर म्हळ्यार हो मेस्त्री ओडलो आनी हेल्पर धाकटो तो सोलो हेल्पर न्ही तो. तो हेल्पर म्हळ्यार कितें तूं बस थंड बस सगळें हांव चलोवन व्हरता म्हणून सगळो मॅनेजमेंट तो. मेस्त्रीचें कामी तुका ना. मेस्त्रीचें कामी, हेल्पराचें कामी, धन्याचें कामी, मॅनेजराचें कामी, कॉन्ट्रॅक्टराचें कामी, इंजिनियराचें कामी सगळें तो करता. आनी फायनान्साचें कामी मागीर कितें बाबा तुवें खाली फ्री तुका विजा मेळ्ळ्या, फ्री टिकेट मेळ्ळ्या, बसून येताय तूं. तुवें पायलट न्ही तुवें पयशे दिवनाय, तुवें कांय कान घेवन कांय ना, सगळें ताणें स्पॉन्सर्ड. तुजो व्हडलो स्पॉन्सर जातात. वास मुखार. ती संसाराची देखून संसाराची भास ती उलयतात. कोण पळय वो अशुद्ध आत्मा आसा न्ही हे तुवें सारकें पारखून ना जाल्यार तुका संसार असो करता. संसाराची भास उलोवंक, संसाराची संस्कृती तुवें आचरण करूंक, संसाराचे रिती रिवाज तुवें पाळूंक, संसाराच्या मनशां सांगता तुवें आसूंक बसोंक वसोंक हें सगळें ती संसाराची देखून संसाराची भास ती पाळतात. आनी संसार तांकां कान दिता आनी संसार बरो तांकां कान दिता. कितें तुका बाबा बाबा कितें तुका स्वागत करता. पूण तुमी देवाची, तुमी देवाची. जो कोण देवाक वळखता, कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. देवाक वळखता ती मात्र देवाच्या खऱ्या सेवाकांक वळखतात. उरले पुरे काली फायदो जोडून घेतात. देवाक कोण वळखतात ती मात देवाच्या सेवाका खऱ्या सेवाकाक वळखतात. उरले पुरे काली फायदो जोडूंक. गरज काले म्हणटात गरज जाली वैज मेलो म्हणून.
देखून तो वायदो दवरून येतात म्हजो फायदो मेळटा की पळया 3 वायद्यांक हांव 3 हप्त्यांक येता वायदो पूण कोण देवाक वळखता ते हांव 3 हप्त्यांक न्ही अवकाश मेळ्ळ्या वेळार निंगी आतां म्हणचे न्ही हांवें हांगा हर एक शुक्र सोनवार चिंत भाव भयणी तांणी मुखार आयल्या हाजे पयलीं हांव हर एक शुक्र सोनवार विनवणीच्या मागण्याक ह्या सेवेंत कोणी तरी मुखार या म्हणटा कोणी येवनात पूण जेन्ना हांवें सांगलें ना अशें अशें आसा म्हणटात आतां कितलीं जाणां आसात 15-16 जाणां हांगा येवची मात न्ही शुक्र सोनवार येवची मात न्ही 7th आसलींत आज हे 5 दीस ह्या कितें म्हणटात 4 आनी 2 6 दिसी सोम्याच्या पांया तळा बसूंक तयार जाल्यात देवाची कितें बसलें जो कोण देवाक वळखता कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता तेव्हा सभार जाण तुमी येतात वेतात तुमच्या गरजां खातीर हांव जाणा सोम्याच्या मोगान येतात की सोम्याच्या सेवे खातीर येतात की हांवें इल्ली सेवा दिवन हांवें इल्लो त्याग करन हांवें इल्ली हेरांच्या गरजांत पावंक तसलो मनोभाव दवरून येतात की हें पवित्र आत्म्याचें काम हें प्रेरान येता पवित्र आत्म्यात हळें देवान म्हज्या जेजून तुका कितें करूंक ना जेजून तुका कितलो त्याग करूं ना तुजे पास कितलो सॅक्रिफायस करूं ना तुवें कितलो केलाय ताजे खातीर म्हणलें आनी तुज्या मतींत घालतात आज तुमच्या मतींत वसाज येते देखून आयच्या शुभ वर्तमानाक आमी येया आनी जो असो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आनी वळ 20 आवस्वर 15 वळ 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 पयले वास बापातावन भायर सरता आनी बापातावन भायर सरता त्या सात्विक सताच्या आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो सताचो आत्मो सात्विक आत्म्याक आनी खंय तावन भायर सरता तो आत्मोय बापातावन भायर सरता जेजूय बापातावन भायर सरला आवस्वर 16 वळ 20 आनी 8 ऐका जो असो म्हणजे आवस्वर 16 आनी वळ 20 आनी 8 कसो जेजू बापातावन भायर सरला तशेंच पवित्र आत्मे बापातावन भायर सरता ऐका बापातावनच भायर सर कोण हांव संवसाराक आयिल्लो कोण म्हणटा तरी जेजू खंय तावन आयला ताजें डिपार्टमेंट विंगड आसलें आमी चिंती नाकात सरकार ताजें एडमिनिस्ट्रेशन सेपरेट आसलें बापाचें सेपरेट आसलें आमी चिंती नाकात बापातावनूच हांव भायर सर न्हय हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशी वता आनी हांगा कितें वाचलें आवस्वर 15 वर्स 26 बापातावन भायर सरता बापातावनच भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो कशें सुर्यातावनूच भायर सरता वत सुर्यातावनूच भायर सरता गरमी धग वय मू खंय तावन भायर सरल्या तांत्यातावनूच भायर सरला धवो बोळू तांत्यातावनूच भायर सरता अल्डो बोळू आसलो खंय आज वचून तांती वचून फुटोवन पळय नाकात थोड्यो ल्हान संगती आमच्या गमनाक येताना आमी इल्लें कितें म्हणटात दोळे उक्ते करीचे वयणींगी हांगा पोती खंय तावन आयला बापातावन आयला पवित्र आत्मा खंय तावन आयला बापातावन आयला बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो तो आयिल्ल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो तो ताजे तावन आयला देखून पवित्र आत्मा संपूर्ण तरेन बापाची वळख दिता तुमकां कित्याक ताका बापाची वळख आसा खंय तावन आयला तो बापातावन आयला आतां म्हजें सांगात इतलीं वर्सां आसलें कोणी तुमकां मेळून भेटता जाल्यार म्हजे विशयान तांकां उलोवंक कश्ट की सांगा इतलीं वर्सां आतां म्हणजे आतां 30 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सां ह्या थोडीं 10 वर्सां 12 वर्सां तुमी म्हजें सांगात आसो न्हू म्हजे विशयान कोणी तुमकां विचारता जाल्यार तुमकां सांगूंक कश्ट जाता की हें बापातावन आयिल्लो पवित्र बापा विशयान संपूर्ण आमकां पळया न्ही कितें दिता तो आयिल्ल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो ताजे विशयान साक्ष दितलो न्ही आपणा विशयांत हांव खंय तावन आयला हांव कोण गी हांव कितें गी ना हांव कोणा तावन आयला म्हजे विशयान साक्ष दितलो तुमी सुरूतावन म्हजे सांगात आसात देखून म्हजे विशयान साक्ष दितले कशें सांगता जेजू तुमी म्हजे सांगात आसात देखून म्हजे विशयान तुमी कोण एकलो नवो वाज आयला म्हाका वळखना म्हजे विशयान तो साक्ष दिता सांगा काल एकली येयल्ली नवीस आयली पयले पटी आयिल्ली मिसा वेळार पळयलें हांवें तिका मिसा उपरांत फानांदे पदराड ती आतां वचून कोणाक साक्ष दिवंक शकता की फादर जेरीन शिकोवन दिली मिस बरें जालें कोण सांगता की तुमी हांगा निरंतर येवनूच आसात इतलो काळ तो कितल्यो शिकोवणी आयकल्ले तुमी तुमकां साक्ष दिवंक सलीस बेगीन मागीर देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमी म्हजे सांगात आसा इतलो काळ आसात देखून म्हजे विशयान साक्ष दितल्यात म्हजे विशयान तुमी साक्ष दितल्यात जितले तुमी जेजूक लागीं तितले तुमी जेजूक साक्ष दितात आनी तुमी जेजूक लागीं ना जाल्यार तुमी साक्ष दिवंक शकनात
आनी कोणी येदोळ पर्यंत साक्ष दिवंक सोकोंक ना म्हळ्यार तो अर्थ हो तुमी जेजूक आनीक लागीं सरोंक नात. बेश्टेन सांगा बोब मारिना कित्याक जेजूक दीस वेता वेताना हांव लागीं जाता देखून ताका चड आनी चड हांव ताजे सो एकवटता देखून ताजे विशयान साक्ष दिवंक हांव शकता नाजाल्यार सकना. ताजे खातीर गायनां करूंक गी गितां रचूंक गी या ताजे खातीर त्याग करूंक गी सॅक्रिफायस करूंक गी ताजे खातीर नव्यान नव्यान आनीक ताज्या मना खातीर महिमे खातीर आनीक कितें तरी नव्यान नव्यान तुमकां लागीं हाडूंक गी ताजे एकवटान दवरूंक गी. जितले आमी जेजूक चड आनी चड लागीं सरता तितले आमी ताका साक्ष दिवंक शकता तितली आमची उर्बा चडटा. मुखार एका आवाज 16 आनी वळू 12-15. आनीक जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात. जायत्यो आसा संगती पूण आतां तुमकां त्यो वावोंक तांकां जेजू की जायत्यो संगती सांगूंक आसल्यो जेजू पुरो सांगून वशेते आसले वय मू जेजू आपल्या शिसांक सगळें सांगून वशेते आले वय मू. पूण जेजू म्हणटा पूण आतां तुमकां त्यो वावोंक तांकां ना. हांवें पुरो सांगल्या तुमच्या मांड्यान तरी घात गी एकूच बडी फर्स्ट स्टँडर्डांत 10th स्टँडर्डाचे सिलेबस भुरग्यांक एकूच वर्सां दिल्यार तांच्या मांड्यांत उरात गे सांगा. देखून तूं स्टेप बाय स्टेप देखून निश्चनी कित्याक आसा देळें कित्याक आसा एकूच बडी पयल्या स्टेपांतून 12व्या स्टेपार पांय दवरूंक न्ही. हें बरें समजता दवरूंक जाताय स्टेप बाय स्टेप. हांगाय जेजू पळया ताजें काम करून बापाची वळख दिवन तो गेलो पूण आनीक संपूर्ण तरेन बापाची वळख दिवच्या खातीर तो कितें म्हणटा सतास पवित्रात्मा हांगासर काम रावोंक ना. जेजू आयलो संवसाराक आनी ताणें रगत व्हरून कुसा मारून जिवीत कितें आमकां सुटका दिली म्हणून थंय जावंक ना संपूर्ण जावंक ना. कित्याक म्हळ्यार आनीक लोक येता जल्माता जी येता संवसारांत वय मू कोणाचें तांकां वळख ना काय. जेजूच्या काळात ताणें शिसांक दिली वय मू जेजू गेल्ल्या उपरांत ताची वळख कोणें दिवची शिसांनी आपणाक तांकां कंस दिवंक जायना तांचे थंय वस्ती करतल्या पवित्र आत्म्यान ती दिसय देखून स्वताच पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्यार गेळीत केलां जाल्यार आतां म्हाका सत कळीत केलां जाल्यार तें तुमकां सांगूंक म्हाका कश्ट गी सांगा. ते आतां तुमचे पैकी आतां कोणी येवन म्हणच्यात न्ही आतां तुमकां तें कळीत करूंक ना जाल्यार हांगा तुमकां हेरांक कळीत करूंक जाता गी व्हडल्या न्ही. देखून ते कळीत जाल्यार मात स्वता उगडापी केल्यार मात पवित्र आत्म्यान कोणाक ती उगडापी जाल्यार तांणी हेरांक सांगीत ना जाल्यार कापाटी प्रवाद्या बरी तांचीच शिकोवन तांकां जाय जाल्ल्या बरी ते चलोवन व्हरतात लोकांक तांचे थंय आकर्शण करूंक ओडूंक. पवित्र आत्मा काले पळयान तो संपूर्ण सतावन पायतलो मात्र न्ही मुखार म्हणटा तो आपलेच तकी कांयच उलोवंचो ना आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतल्यो आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. व्हडोली तुमी आयकले पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत आमी देव मनशा रुपार संवसाराक आयला म्हणून वय मू हांगाय कितें म्हणटा देवाचे उतार हर एक संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूक महिमा दिवचें. आनी त्या अशुद्ध आत्म्याचे कापाटी जे कितें काम जावन आसा जेजूक देगेक दवरून जेजू न्ही जाल्ल्यांक आनी गरज नासलेल्यांक मुखार दवरचें. देखून चोय तो सेवाक जावन दी जेजूक मुखार दवरून तुमचे कडेन आनी तुमच्या भावार्थाक तुमकां चलोवन वरिना जाल्यार तल्यांक तुमी कापाटी म्हूण चिंता. कोण आतां पवित्र आत्मा काम करना म्हणून तुमकां समजायचें हें देवाचें उतर आयकून. कोण आतां पवित्र आत्मा काम करता तो पवित्र आत्मा त्या भावा मुखांत भयणी मुखांत कोणाक महिमा दिता जेजूक महिमा दिता. आनी जे बापाचे ते सगळे मुजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो मुजे तावन घेतलो आनी ताका महिमा दितना कोणा महिमा जातात. ताका स्विकार करतना आमी कोणा स्विकार करता ताका सत म्हणटाना आमी कोणा सत म्हणटा ताका पाती येल्यार आमी कोणा पाती येता ताजे थंय एकवटल्यार आमी कोणा सो एकवटता पळ्या न्ही गे भाव भयणी. आज पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां पयलें एकवटायता क्रिस्ता सवे वय मू आनी क्रिस्ता सवे एकवटलेले हांवें हाजे पयलें सांगलां कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र 3 आनी 23 1 Corinthians 3:23 आमी जेजू सवे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे एकवटल्या तर पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवासो देखून आमी जाता आमी भुरगीं देवाची
आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची. देखून ह्या पवित्रात्म्याचे प्रेरणा काल आमी जिवन देवाच्या घराण्याची भुरगीं जावन ह्या दैवीक एकवटान सदांच रावूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी. आमेन. मोगु सोकोरो कुछ तुझे पाड़ो, मोगु सोकोरो कुछ तुझे पाड़ो. पटलाव तो सो करो आईला बापा, पटलाव तो सो करो आईला बापा. स्वीकार कर तू, स्वीकार कर मका, स्वीकार कर तू, स्वीकार कर तू, स्वीकार कर मका, स्वीकार कर तू. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपोतेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या आदावाक सर्विस्पोत मानून घे. सर्गीच्या बोमोगळा बाप्पा, तुज्या प्रेरकात्म्याद्वारी तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजूतेन संपूर्ण तरान आमी जोडून ताका आमी खरे साक्षीदार जावंक मात्र न्ही सता नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलोवन आमच्या संपूर्णकायेच्या जिविताक पावोवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदेरान सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पथकांतली आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका फाटयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जेत व्हरून पुना जिवन पोंतान उगडापें केलें. अशें ताणें कुशी पडली आनी एक पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्व तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गे तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नवी येता ताका जय. उत्सर्गे तुका जय जय, उत्सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून हिंदीनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सुसीक वेजा दितानी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आटलें पियात. ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगड आसा करात. बावडता सुगट परगटुया. Jesus मेरो, Jesus जीवन झाला, Jesus नव्या येतलो.
बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडे सडवची काल तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार घसवतेला आमी सोमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेक म्हणजे देव परजेक तांच्या एकवटान तूं आमकां दवर त्याच उजवाडान तूं आमकां चलय मात्र न्ही त्या प्रिती मोगान सदांच तूं आमकां वाड अशें कर पुनर्जीवनपण असो भरोसो दवरून कोण मेले आनी ते सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरी देवाची म्हाका सांगाती भगन दत्तान सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडूंक दिवं नाका वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले स ताच्या कोड्यापणांतले वड्ड्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाचे पेडेशिड्यांतले स ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दयाकून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय ससणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शांत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुब्याच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देने व्हडान सांबाळ तुजे थंय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेन केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तेंचा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमच्या भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन जेजू ये तुवें काळजान म्हज्या जी आशेता तुज्या तुका जेजू ये तुवें काळजान म्हज्या जी आशेता तुज्या तुका तुझा नाय कांसर्गींचे पिवन तान बगोवचे तुझा नाय कांसर्गींचे पिवन तान बगोवचे देवी सस्ते सदा वरचे काळजांत घेवन सोमिया तुका हांव आशेता जिणयेक म्हज्या सदा तुका लालता मासा रक्तान तुज्या पोसतो म्हाका सुमिया जाय तुजो सांगात म्हाका काळजांत घेवन सुमिया तुका हांव आशेता जिणयेक म्हज्या सदा तुका लालता मासा रक्तान तुज्या पोसतो म्हाका सुमिया जाय तुजो सांगात म्हाका तुजें जीवन पागेता तुजे संगी हांव रावता मोगान जियोंक आदार मागता तुजें जीवन पागेता तुजे संगी हांव रावता मोगान जियोंक आदार मागता Bagoje que devolte
गुणरूपा तुका सेवचे बापोचे केदे वर्ते गुणरूपा तुका सेवचे म्हाकाच तुका समर्पोचे काळजांगे सोमिया तुका आवाशता जिणयेर मोजा सरा तुका लागता मासा रक्तान तुझ्या पोसो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका काळजान घेवन सोमिया तुका आवाशता जिणयेर मोजा सदा तुका लागता मासा रक्तान तुझ्या पोसतो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका प्रार्थूया बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखान बसयलेलो तो मजतदार पाराकलीत जीन भर आमकां सांगात दिवन सताच्या वाटेन सोलोवन संपूर्ण सता वन पवंक तुवें बसयलो तो पवित्र आमचे ते हर एकल्या येवन बिडार करूं त्या वरवीं बापाक आनी पुताक सदांच महिमा दिवंक मात्र न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावन बरें आदारूंक तोच पवित्र आत्मा आमकां वाट दाखोव हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो सर्पोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच सांगात सर येवन क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर आमच्या बाब ऐन्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा